भाग्यवन जुझेवास आमचो गोंयचो पूत एक व्हडलो मिशनार जो गोंया सोडून पयस गेलो आनी कोठिनाया मध्ये वावर केलो. आनी आयची जी 3 वाचपां काडल्यात ती सारकी भाग्यवन जुझेवासाच्या वावराक लागता तसली वाचपां. पयल्या वाचपान देवाचे आपोवणे प्रॉफेट जेरेमियासाक येता आनी देव ताका सांगता, तांकां तूं भिवू नाका, तुजे सांगाती हांव आसा. दुसऱ्या वाचपान भाग्यवन पावलो सांगता, शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळपाक, शुभ वर्तमाना खातीर हांव सगल्यांक सोगोट जालो. आनी तिसऱ्या वाचपान शुभ वर्तमानान जेजू आपल्या शिष्यांक सांगता, तुमकां हांव एकदम भिरांकूळ जनवारां मध्ये मेंढरे कशें धाडटा, वचात आनी शुभ वर्तमान करात. जेन्ना आमी भाग्यवन जुझेवासाचें जिवीत पळयता तो 3 वस्तू तुमच्या मुखार हांव दवरता. पयलो, श्रीलंकान क्रिस्तांवांक कॅल्विनिस्ट कॅथॉलिकांक कॅल्विनिस्ट पिडापीड दिताले. आपलो धर्म मानूंक तांकां सवलती दिनासले. वर्सांची वर्सां एका जाग्यार 30 आनी 100 वर्सां कोणाक मीस पासून नासले. असल्या लोकां मध्ये भाग्यवन जुझेवास केन्ना कुली जावन कसो, केन्ना भिकारी जावन कसो, एक एक रूप घेवन लिपोन लिपोन हे लोकांक संस्कार वता, साक्रमेंत वता. आनी इतलें भिरांकूळ जिवीत तरी पूण कोणाकूच भियेनासतना देवाचें काम, शुभ वर्तमान जे क्रिस्तांव आसले, कॅथॉलिक आसले तांची घेवन येता. आनी एक फावटी ताका रुखाक बांदून मारता. आमी कोणूय जाल्यार पळोवन वचपाचें आतां आनी नाका. ते काबार जाल्या उपरांत पासून आनीक एकदां आपलें काम चालूच दवरता. एक फावटी ताका दोंगरार वतात मारूंक, पूण एक अजाप जावन जे ताका मारून घेवन गेले ताका फकत उदक देंवन ताका दिश्टी पडटा, ते पडोन येता. जाल्यार पयल्या वाचपान जे देवान प्रॉफेट येरेमियासाक सांगलेलें तें भाग्यवन जुझेवासाच्या जिवितांत आमी पळयता. तांकां भिवू नाका. कोणाक भावान आनी भयणांनो, जेजू आमकां पोत्तून पोत्तून शुभ वर्तमानांत तेंच सांगता, भिवू नाका. तुमचे कुडीक कोण जातलो, पूण ओतमो गेलो जाल्यार आमी गेले. आनी भाग्यवन जुझेवास हेंच आपच्या काळजान घेवन मिशनर वावर सुरू दवरता, फुडें वता. दुसऱ्या वाचपान तो सगल्यांक सोगोट जालो. जेन्ना तो श्रीलंकाक आसलो, ओसुगाची पिडा, स्मॉल पॉक्स सगळ्याक पावता.
लोक मोरोन रस्त्यांचेर पडलेलो आसता, तो आनी ताचो आदारी जॉन लोकांक पावतात. सगळे पळोवन गेले. हे दोगूच जाण ह्या पिडीक आशिल्ल्या लोकांक पळयतात. कोणाकूच भियेना, चाकरी करीत रावता आनी तांची सेवा पळोवन जायतो लोक कातोलीक जाता, क्रिस्तांव जाता. तिसऱ्या वाचपान शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता, तुमकां मेंढरे कशें धाडटा. मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, बाकीन जुजेवाद बरे भाशेन जाण आसलो क्रिस्तांव धर्म जिवंक सोंपें न्हय. तरी पूण सगल्याक वेता, सगल्याशी पावता. शेकी कोण कोण राजा ताजो इश्टूय जाता आनी शेकी जेन्ना तो मरणाचो पावता तेन्ना देवाच्या हातान घालून आपलो आत्मो सोंपोवन देवाशी येता. मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, भाग्यून जुजेबाज आमचो नमुनो. भोव करून आमच्या गोंयकारांक, आमकां आमचे धरतीचो पुत्र तो. ताणें आमकां शिकयलां आमचे भितर, आमच्या काळजांनी भावार्थ आसत जाल्यार एका भिवंक गरज ना. आमचो भावार्थ तरी तीर आसत जाल्यार पिडाक आमी भिवची गरज ना. आमचो भावार्थ गोट आसत जाल्यार दुयेंसांक आनी दुसरे वस्तूंक आमी भिवची गरज ना. गोंयकारांक हे दोमांचो गरज आसा. आमच्या काळजांनी हो भावार्थ येवंक. शेकी मिस्योनार म्हणजे कितें मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, आमी जे पयस मिस्योनार काम करतात पूण गोंय आसा तेय पाद्री मिस्योनार काम करून आसात. तुमी सगळीं एक एकल्याक देवान मिस्योनार आपोवण्याक आपयल्यान. मिस्योनार म्हणजे कितें? जेजूच्या भावार्थ आमच्या काळजान घेवंक, तो भावार्थ जिवंक, तो भावार्थ दुसऱ्यांक दिवंक आनी त्या भावार्थाचेर जेन्ना भिरांत येता तो भावार्थ सांबाळप. आमी भाग्यून जुजेबाजाक फुडें घालून हीच कृपा मागुया. आमच्या गोराब्यांनी, आमच्या काळजांनी जेजूचो विश्वास इतलो गोड जावंक, पोत्तून जेजूची उतरां आमच्या कानांनी येवंक. भिवू नाका, हांव तुमचे सांगाती आसा. होच आशिर्वाद, हीच कृपा मागून आमी देवा लागीं हे मिसाची भेटेंत वांटो घेवया.